100% 18 वर्सां त्यांनी काम केलें. आयज लोकांक सारकें रस्त्याचो विशय सॉल्व जालो ना. जे प्लांट आसा सगळे इनकम्प्लीट आसा, जे प्लांटाची कामां जी घेतली ना सगळी इनकम्प्लीट आसा. साळवलेचें उदक जें पणजे पावता, जें ओपाचें उदक पणजे पावता, तेन्ना हो कितें तरी हेंचे कितें तरी भानगडी करून दवरली आसता म्हणून तें पावना. फक्त सप्लाय कशें जाता आनी खंयच्या हॉटेलांनी वता तूं म्हणटा तशें तेजी चवकशी करची पडटली. हय, हॉटेल कॉम्प्लेक्स 100%. हय बरोबर, सगळ्या कडेन तेंच जालां. STP plant दिश्टीच पडना आनी पयलींच पायपलायन घालून सोडल्या. मडकय मतदारसंघांतल्यान फाटल्या दिसांनी म्हाजे कडेन जवळ जवळ 8 फायली आयिल्ल्यो आसा. मडकय मतदारसंघात खूब दाखयला आपूण कितल्यो प्रोटेक्शन भिंत काडलेली आसा, पूण ते खंयच काडूना म्हणटा. आतां त्यो काडूना ते काडूना ते आमी फुडल्या जुनाच्या 1 तारखेक पेपराचेर आतां आमच्यो ज्यो हांगा ज्यो कंप्लेनी आयल्या त्या प्रमाणे आमी पळयत जाल्यार तेजे ऑर्डर जाल्या, पेमेंटूय जाला. सापडल्या खुबशें पेमेंट जाला, पण कामां ना, कामां जावना. जवळ जवळ आतां तें हांव सांगूंक शकना, हांव तुका ना अदमास म्हळ्यार आमी आजून आमचे कडेन ऑफिस हय कोठ्याचे वयर. आतां 1 तारखे आमी ऑफिशियल इन्स्पेक्शन करून 1 तारखे हेचेर डिसिजन घेतलें आनी हें आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मूव करतले आनी मुख्यमंत्र्याचे निर्णय घेतलो. ह्यो भानगडी भायर सरत म्हूण खंय सुदीन काँग्रेसीचें सरकार करूंक पेटला. म्हणून आतां तो तळमळटा मरे परतून सरकार घडोवपाक. तेणी सांगलां काँग्रेसीक आपल्याक सीएमूय नाका, PWD नाका आनी कांय नाका, आपूण बेस्ट पार्टी मदीं तूं म्हूण तुमकां. पयलीं तो सीएम जाता म्हणटालो, डेप्युटी सीएम जाता म्हणटालो, आतां खंय आतां जालो पंचायत. हे काँग्रेसवाले हेका घेवन सरकार करताले म्हाका दिसना, हेका भायरच दवरताले ते केल्यार सुद्दां रे अशें बाय, पूण तें शक्य ना. हायवेचें काम चल्लां थंय रस्त्यांची फोंडकुलां पावसा आदीं पुरयात म्हूण खंय कंत्राटदारांक सांगलां. जे नॅशनल हायवेची कामां चलता ती मनसून पयलीं म्हणजे लोकांक त्रास जावपा जायना, काम हें चलत उरतलें. म्हणजे तेंगेलें 2020 म्हळ्यार कंप्लिटेशन आसा, कंप्लीट जावपाचें. जमनीचो थोडो थोडो विशय आसा तेंगेलो. तेन्ना आमी सद्या मनसून पयलीं जे रस्त्याक पोर्ट होल आसा ते कंप्लीट करपाक तांकां सांगिल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टराक. इतलेच खातीर आपयलें म्हणजे लोकांक त्रास जावपा जायना पावसाक. आचारसंहिता सोंपसर कारवाय जावची ना. जुनाचे पयले सप्तकांत अधिकृत बसका घेवन कितें तें करतलो म्हूण पावसकाराची सुदिनाक शिटकावणी. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी विजय स्वप्नील तारी.